आयचे सुवार्थेंत खाणा संबंदी जेजू आनी शिसां मदें उलोवणें चल्लें. शिसांक लोकां लागीं खावंक कितेंच ना म्हणून हुस्को उदेल्लो आमी पळयता. जेजूचो आदेश मात्र भोव स्पश्ट, तो तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया म्हणालो. उपरांत जेजून असर्या रुपी कितें केलें तें भोव म्हत्वाचें, पूण जेजूचो तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया म्हणलो आदेश जोगतो आनी आजून आसा जिवो. जेजून निमाण्या जेवणार कितें केलें आनी आज कितें केलें हाका लागशिल्लो संबंद आसा. आयचें कॉर्पूस क्रिस्ती वा जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त हो संबंद समजूंक एक चावी जाता. आज जेजून 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीं घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली, उंडे मोन लोकांक वांटूंक शिसां लागीं दिले. निमाण्या जेवणारी ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिली, तो मोडलो आनी शिसांक दिलो. अशें म्हणलें आमी सुवार्थाच्या शेवटाक जेजूच्या निमाण्या जेवणाच्या वृत्तांतांत वाचता. जेवणाक जेवण ताळ पडटा. दोनूय जेवणां उदेशी सुवार्थेकाराची उतरां ताळ पडटात. एक जेवण आनी एकाक उजवाडायता. तुमीच तांकां खावंक दिया म्हणलो आदेश, हे म्हज्या उगडासाक करा म्हणलो आदेश शिसांनी येवकरिस्तांत जारी केलो आनी जारी जाता. जेजूच्या पाटलाव्यांक लोकांचो भुकेचो हुस्को अजून आसा. तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया हो आदेश अजून जिवोच आसा. शुभ.